भरपूर देव बरें करूं म्हणटा आमचे विजय बाबा. हांवें गव्हर्मेंटान सर्वीस केली 33 years MPD म्हणून. बट बिफोर SCC हांव लुइजियाना बरोबर जायतो हांवें लुइजियानाचें काम केलां गाड्या वांटपाचें आनी कितें. तेन्नाच्यान हांव लुइजियाना वांगडा काम करतालो आनी लुइजियन सरान म्हाकाय खूब हेल्प केला. ताका हांव केन्ना विसरूंकूय शकना. पूण आयज तो ना म्हणजे हितून. देखून म्हाकाय दिसलें आमचो विजय बाब एक गो फॉवर्ड एक बरी गोंयकाराक फुडाकार घेवंक मुखार सरलो. देखून म्हाकाय खुशी जाली आमचे बाब विजया वांगडा उबो रावपाक. आनी आमचे हांव दाबोलीन कितें सोशियल वर्क कितें करूंक हांव आतां आसा. ते पयलीं हांव गव्हर्मेंटान आसतालो म्हाजे कडेन मेळनासलें म्हाका. पूण आतां हांव तयार आसा. देखून हांव विजय बाबाक लागीं आयलां आनी ताणें म्हाका घेतलो म्हणून ताकाय हांव चड काळजांतल्यान देव बरें करूं. आज हे आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात नावेलीचो गोवा फॉरवर्डाचो ब्लॉक डिक्लेअर करपाक. आज बाब एंथनी कुलासोचे फुडारपणा खाला आमी एक 17 मेंबर ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर करतात. एंथनी कुलासो म्हणतो एक ST एक्टिविस्ट जो 30 वर्सां वयर MPDन ताणें काम केल्लें. ताणें पॉलिटिकल लायफ ताजें लुइजीन फादराचो वर्कर म्हणून सुरवात केल्लें. तो एक सिन्सियर ऑनेस्ट आनी ग्रासरूट लेवल ST एक्टिविस्ट. ST म्हणून हांव इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक सगळ्यांक खबर आसतलें की ST समाजाक चड करून रिप्रेझेंटेशन खंयची सरकार पार्टी आसताली ती दितालीच. आनी साश्टींतले STक चड करून कॅथलीक गावडा कम्युनिटीक ह्या दिसांनी रिप्रेझेंटेशन मेळना. खूब वर्सां जालीं हांव 13 वर्सां आमदार जाल्लो आहा. साश्टीन ST कम्युनिटीक वो मुसलमान कम्युनिटीक तशें इलेक्टोरल रिप्रेझेंटेशन मेळना आनी हें तांकां दिवंक जाय. दर मूळ गोंयकारांक एक गोंयकारपणाचो कितें सरकार वो समाजकार्य जर करतलो गोंयकारपणाच्या आधारीत जर करूंक सोदता जाल्यार जो रिस्पेक्ट पार्टिसिपेशन ह्या कम्युनिटी कडेन घेवंक जाय. ते करपा खातीर तांकां पावर दिवंक जाय आनी ह्या मताचो हांवूय आसा. आनी ताजे खातीर आमी नावेलीचो ब्लॉक एक सिन्सियर ST एक्टिविस्टाक घेवन घडयल्लो आहा. हाजे फुडें ताजे खाला जिल्हा इलेक्शनां आमी झगडटाले पयलीं आनीक बेगीनूच हें आमी केलां कित्याक सगळ्या कडेन ताणें पावूंक जाय. तो मागीर एक फक्त समाजाचो लिडर आसचो ना. तो सगळे ताजे वाठारांतले सगळे जे घटक आसात तांचो आवाज जातलो आनी तांचो आवाज जावपा खातीर तांचे जे प्रॉब्लेम कितें आहा हे ताणें समजून घेवंक जाय आनी सगळ्यांच्या घरा पावूंक जाय. ते पावपाची ताका उत्सुकता आसा. खूब लोक गोंयान अशे लोकांक दिसता की जे मूळ गोंयकार आसात तांचेर अन्याय जाता. तांकां ट्रायबल सब प्लॅनाचेर जे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय तो प्रोपोर्शनेटली जे जावंक जाय तें जायना. ट्रायबल भवन म्हणटा तें तशेंच उरलां. तांचे ज्यो कितें सवलती सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता त्यो तांकां सारक्यो पावना. हे खूब इश्यूज आहात. सेम मुस्लीम कम्युनिटीकूय तोच इश्यू आहा. मुस्लीम कम्युनिटीक रिप्रेझेंटेशन ते नाच जे पक्षांनी तांकां दिवंक जाय आशिल्लें तांकां कांय करूंक ना आनी तांकां आज आवाज ना जाल्लो आहा. आनीक मुस्लीम हेट्रेड ही समाजान वाडत आहा आनी खंयचेंय मिसकन्सेप्शन जर आसा जाल्यार तें क्लियर करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळना आनी तांकां रिस्पेक्ट आनीक पावर मेळना. हो आमी दिवंक सोदतात आनी हें करतना दुसऱ्या खंयच्याच समाजाचेर आमी अन्याय करचे ना. सो नावेलींत आमी आयच्यान काम सुरवात करतात. आमी सगळ्या लोकांचे कडेन पावतले आनी सर्वसामान्य मनशाचे आवाज जावपाक पयलीं आमचो क्लियर
एक अंडरस्टँडिंग आसतलें की आमी सर्वसामान्य नावेलीचो मनशाचो आवाज आसतले आनी तांचे जे इश्यूज आहा ताका आमी आवाज उठयतले आनी न्याय दिवपाक ट्राय करतले. सो बाब एंथनी कुलासो हो आमचो हे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी ताची 17 मेंबर कमिटी त्यांची नांव हांव तुमकां दिता. आनी कितें आहा जे तुम्ही जिल्हा बसयता म्हणटा सगळे कडेन तुम्ही कॅन्डिडेट घालतले जिल्हा हेका पळय जिल्हा बसयतलो जाल्यार थंयचे लोकांचे इश्यूज सोडूंक जाय, थंयचे लोकां मदीं वचपाक जाय. हांगा घरांत बसून हांव जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक लागलो तशें जावचें ना. सो जो कॅन्डिडेट आसा ताणें थंय लोकां मदीं पावूंक जाय, तांचे इश्यूज आयकूंक जाय आनी तांकां मागीर आमी रिप्रेझेंटेशन दितले. हांगा आमची तयारी आसा आनी आमी क्लियर कट थंय पावतले. So Anthony will be your candidate for Jilla Panchayat. Could be. But first he will represent on the grassroots. He will be the leader of the block, and as a result, being the leader of the block, he will go and meet people and try to be their voice. And same you will continue till assembly election. 100%. Why assembly election? Maybe before that also. We'll try to reach everywhere. No. But the basic intention is, गोंयांत जर मूळ गोंयकारांक आवाज ना जाल्यार कसले गोंयकारपण उलयता तुमी, कशें उलोवप तें. सो मूळ गोंयकारांक आवाज दिवपा खातीर आमी हो हें पावल मारिल्लें आहा. विजय नावेली विधानसभेक एसटी कॅन्डिडेट आसता काम करता. विधानसभेचें हांव पयलीं शिता फुडें मीठ खायना. पयलीं पळोवया मरे आमचें जिल्ला कशें जाता. बरें जाता जाल्यार तूंच सांगता म्हाका तूं घाल हाका म्हणून मागीर पळोवया कशें जाता. जी डिफिकल्टीज आहा गोंयच्या गांवांनी हय. तुमचो काय सरकार ना कशें करून तुमी मांडटले सरकारा कडेन. पयलीं कितें जातालें लोक सरकार आसतना पसून ओपोजिशना मरेन लोक वताले. आज ओपोजिशनूच ना अशें दिसपाक लागून ताजे खातीर लोकांक प्रॉब्लेम आसतलेच. लोकांक प्रॉब्लेम केन्ना नाशिल्ले अशें ना, पूण दुसरी सायड लोकांचे आयकून घेवपाक पसून मनीस ना. असो आज गोंयांत आमकां अशे दीस आयिल्ले आहा. आनी हे अच्छे दिन न्ही. चड करून ज्यांचेर अन्याय जाता, ज्यांचेर अत्याचार जाता, चड करून ते समाज जे टार्गेट आसतात तांकां सामकें वायट मरे. हय गोल आहे ना हां मेळना सगळ्यांना मुखार पळय जालें पळय बसना मरे स्टार्ट जाता. हय कर तूं आतां फोन कर आयकुपाकूच तयार ना. दॅट इज फेल्युअर न्ही. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की हांव जो आतां भोंवता तो बरो रिस्पॉन्स मेळटा ताजेच खातीर. पेडण्यां रिस्पॉन्स मेळटा, बार्देजांत रिस्पॉन्स मेळटा, जंय सगळे बीजेपीचे आमदार आहा. लोकांचे सगळें जर बरें जातालें जाल्यार लोक कित्याक येताले. आनी लोक म्हजे बारान कित्याक येता कित्याक दुसरो कोण आयकूंक वचूंक ना म्हणून. सो तें तरी करपाक जाय. दॅट इज आवर ड्युटी एज एन ओपोजिशन पार्टी. न्याय कशें दितले म्हूण ताजे खातीर झगडटले. फातोड्डेच्या लोकांक न्याय कशें दिला आमी. 15 वर्सां पयलीं तांती घाल्ले तें आतां मेळटा, चिकन मेळना तशें कांय ना. तें कंटिन्युअस प्रोसेस. सो एवरी struggle has to be fought, and it has to be fought with passion, it has to be fought with sincerity, and then you get the fruits. ह्या फावटी अखिलाचे लोक आनी कोण आसतले बरोबर. पळया रे चलो आमी पयलीं चलता पयलीं एक धॅप मारला मरे पळया. लास्ट टायम तुका बरोबर नॉर्थ गोवाच्यान खूब प्रतिसाद मेळटा पूण सावथाच्यान इतले कित्याक मेळटा. सावथाक आनी हे खंयचेच नॉर्थ गोंयचे न्ही हे. तुगेले 2-3 सीट नॉर्थांतल्यान निवडून आयली, सावथांतल्यान तूं फातोर्डाच येता. पळया करता न्ही एक दवरूंकय ना न्ही आमी दवरल्यार दवरपाची तयारी आहा काय म्हणटा तुका नॉर्थांत दवरता सावथाक ह्या इलेक्शनाक 2000. पळय तयारी केन्ना जेन्ना लोक मानून घेता तेन्ना. बोल्सान पयशे आहा म्हणून तयारी न्ही. कळ्ळें. खूब जाणांक पयशे आशिल्ले कॅन्डिडेट सोदतात. ते पयशे आसले म्हळ्यार मतां मेळटा दिसता. जे पयशे आसा तांकां कॅन्डिडेट करता पळय ते निवडून येतकर चड पयशांक ना जाता. हें तशें न्ही. लोक आसपाक जाय, लोकांनी तांकां टेस्ट करूंक जाय आनी ते हांगा थंय जर उडयो मारपाक लागले जाल्यार तांचे धोके पडूंक जाय. लोकांनीच आमी न्ही. हें हातूंतल्यान राजकारण निवळ जातलें. नाजाल्यार हें 10th शेड्युलाची जी फकाणां गोंयांत चलता ती चालूच उरतली. सो ताजे खातीर लोकां मदीं वचपाक जाय. हो पयलो स्टेप. आमी पसून केला तो स्टेप असलो. इट्स नॉट व्हेरी अर्ली स्टेप बट इट इज नॉट टू लेट ऑल्सो. बेटर लेट दॅन नेवर म्हणून आसता पळय तसो स्टेप.
म्हणजे मडगाव म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक हम्म. तुम्ही म्हणटा 25 तुमचेच आसतले काय विल बी अगेन द अलायन्स विथ समबडी एंड Whom do I have an alliance with? that you have Somebody who is there. Last time we had it with Digambar Kamath because he was there. Now, alternatively, his party, if they are there, they are natural allies. उजून ना कोण दिसना खंय दिसता दिसता म्हाका दिसना थंय दिगंबराक अजून कोण तरी सिन्सियरली ग्रासरूट लेवलाचेर टक्कर दिवपाक अजून पावला ग्रासरूट लेवलाचेर वयल्या लेवलाचेर प्रेस स्टेटमेंट ते चलना थंय वचून सारके भुरग्यां मदीं बसून तशें कोणें केलां तें म्हाका दिसना आनी तें मातशें केल्लें जाल्यार तें लोकसभेच्या इलेक्शनाक हांवें केल्लें आनी तें सावयन केलां आसत आनी कोणें करूंक ना तें क्लियर तें इलेक्शनाक तरी सारकें कळटा ते तूं म्हणटा तशें जे मिडियाचे उलयता ते टक्कर दिवपाक शकपाना दिगंबराक मे बी दिवपाक शकतले पूण एट द मोमेंट दे नॉट टेस्टेड वी आर टेस्टेड Vijaykumar, why do you say that there is a hatred towards minorities, specifically to the Muslim communities? There is Muslim hatred is an ongoing phenomenon. इतलें सामकें चल्लां हें देशांत चलता तें दिश्टी पडटा आनी खूब लोक आहा चड करून गोंयांत आमचें जें सिन्क्रॅटीक कल्चर घेवन आमी फुडें गेल्ले लोक आहा सर्व धर्म समभाव आमी खरेंच मानतात आमकां वायट दिसता तें कित्याक ना जाल्यार ईदाची बिरयानी खावपाक सगळे आसतात तांचे खातीर जेन्ना उलोवंक जाय तेन्ना उलोवपाक मनीस नासता हें रॉंग न्ही अशें केन्ना जायनाशिल्लें पयलीं ह्या दिसांनी तें आयलां आनी तांकां एक स्फूर्ती मेळ्ळ्या की कितेंय पचता म्हणून कितेंय जावंक शकता ताचे खातीर तें चड जाता ते लोक म्हणून कितें तांकांय मतां आसा तांकांय रायट्स आहा आनी तांकां ऑब्लिगेशनाय आहा गोंयकारपण राखप ही तांचें ऑब्लिगेशन विदीन द कन्फायन्स ऑफ अवर कल्चर आमची संस्कृती आनी ती घेवन वचूंक जाय हें तांचें ऑब्लिगेशन जावंक शकता पूण तांकां रायट्स म्हणटा ते आसात न्ही तांचे रायट्सा खातीर कोण तरी उलोवंक जाय तुम्ही म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा ती मायनॉरिटींच्या सायडीन उबी आसा गोवा फॉर हांव मायनॉरिटी न्ही हांव हिंदू आनी आय एम प्राऊड टू बी अ हिंदू या that doesn't mean we are not going to be the voice of the minority. We will be the voice of everyone. Everybody's religion is respected here. Everybody's gender is respected here. There are women here coming from different communities. So everyone has an equal right and should be given the right projection and protection. तुमचे कितलेशे कॅन्डिडेट तुम्ही हे करपाक सोदतले म्हणजे पण ते सगळे वी आर एट एन अर्ली स्टेज हांव कितें व्हडलो पक्ष स्वर्गांतल्यान देंविल्लो पक्ष न्ही आमी ग्रासरूट लेवलाचेर वयर सरिल्लो पक्ष जर आमी लोकांचे खरे इश्यूज काडूंक शकता जाल्यार लोकूच आमकां सांगतले तुमी उबे रावा आनी जर आमी फक्त हे प्रेस कॉन्फरन्सा खातीरूच करता अशें तुका दिसता आनी लोकांकूय दिसूंक लागलें जाल्यार आमकां प्रतिसाद मेळचो ना हें आमकां खबर आहा आनी आमी इलेक्शनां हाजे पयलीं जिखिल्ले आहा on our own and fighting to national parties also. So आमकां खबर आहा कशें कितें झगडप तें आनी गोंयांत झगडपाक फक्त पयशे जाय हें सारकें न्ही पयश्या शिवाय इलेक्शनां आमी झगडून जिखिल्ले आहा आनी तें आमी करपाक आमची प्रत्येक कापाजदाद आमी दाखोवंक तयार आहा.